मग 23 वर्सां पयलें देवान म्हाका ताचें उतार प्रगट करूंक एक वक्तें दार उक्तें केल्लें. ते जायतो लोक येतलो आनी देव ती जायती आजापां करतलो. एक दीस देवाच्या अभिशेकांत आसतना म्हज्यात घरा मुर्ती आसल्यो, पूण हांवें थंय म्हळें आसा हांगा पळय एक मुर्ती ना बघा देवाची वत्ती कार्य आनी ताचें हजारपण. ही खबर याजकां गेली. याजकान म्हाका फोन केले आनी म्हाका विचारलें हें वय गी म्हण. हांवें वय. तांणी म्हाका एक धमकी दिली आनी म्हाका दुसरो जागो नातलो देवाच्या हजारपणाचेर. मात एक जागो आसलो ते वचून हांवें दिमिगान देवा कडेन मागलें कितें सांगचें गी म्हण. देवान म्हाका त्या जाळ्याक उतर दिलें. दंड ताची कृत्यां 17 अध्याय 29 वचन अशें म्हणटा, तर आमी देवाची संतत वय जाल्यार देव मनशाच्या कलेन वा चतुरेन केल्लें बंगाराचें वा रुपणाचें वा पात्राची मुर्ती सारको आमी म्हण आमी लेखी न्हय. नेणारपणाच्या काळार देवान मनशां रियायती दाखयली ते नीज, पूण आतां सगळ्या सुवात्यांनी आसुल्ल्या समेस मनशांनी पातक रडून जिणी बदली जाय म्हणून तें फरमायता. हें उतर हांवें ह्या जाका फोन करून देव अशें सांगता म्हण ताका सांगलें. ताणें म्हाका जाप दिल्ली आसा बायबल कोण पातयता. मग आमी देवाचें उतार तुमच्या सभेन तुमी वाचतात, हें देवाचें उतार म्हणटात आनी आमेन तुमी म्हणटा. जर तुमी तुमकां फटयतात गी जागृत करा, हल्या सभेदान भायर येया, देवाच्या जेजू क्रिस्तान घडयल्ल्या सभेक तुमी येया आनी तुमचे सर्वस्व तुमी घेया. होगडून घेनाका. देव बरें करूं.